and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. In a tragic incident, a 27-year-old man identified as Farooq Usman from Ukasai reportedly jumped from the new Mandove bridge on Tuesday night. The authorities have initiated an extensive search and rescue operation to find Usman. His brother, who was present at the bridge when the incident occurred, informed the Panji police about the situation. Led by the fire and emergency services, efforts are underway to locate and retrieve Farooq Usman. Reports suggest that he was with a group of friends before taking the leap. Search operations were temporarily halted on Tuesday night due to lack of equipment and divers, but resumed on Wednesday. सीन कितें आसा की आमी आतां हांगाच्यान पास जाताले आमी पास बाय जाताले आमी दुसऱ्या पुलार आसले दुसऱ्या पुलार आतां आमी हांगा आयले पळोवपाक की कितें जालां काय म्हणून पळयत जाल्यार जेन्ना आमी हांगा पावले आमकां कळ्ळें की एकट्या मनशान हांगाच्यान उडकी मारल्या तो हांगा उरलेलो हात धरून पांयाचेर तेन्ना तितल्या मेरेन ताजो फ्रेंड आयलो ताका वाचोवपाक बट तो इफ यू आर नॉट इन अ गूड पोजिशन टू बी ऑन टॉप सो तितल्या मेरेन तो सकयल पडलो आनी तो व्हांवून गेलो तितल्या मेरेन पुलीस बी सगळे आयले आनी आतां सर्च इज अंडर वे आय थिंक आतां आमी पावला आमकांय कांय खबर ना कित्याक तो ताज्या फ्रेंड्सा बरोबर आसलो सो आमकां कांय खबर ना पडला तेन्ना तुमी पावले हय तो पडून मागीर पावला आमी 5 मिनटांनी 5 तेन्ना पुलिसूय पावले सो आमकां पुलीस वाटेर क्रॉस जाले फायर ब्रिगेड आमकां क्रॉस जाले आनी मागीर हांगा पावले. A 26-year-old taxi driver Yatin Maikar from Darbar Bicholi drowned after his car plunged into the Mandave River at Sarmanas Ferry Point in Bicholi on Tuesday evening. Maikar was transporting a family from Mai to Karmali railway station when he lost control near Sarmanas Ferry Point, causing the car to go into the river. The family, including Amit Kurgaonkar, his wife and their minor son from Mumbai, managed to escape before the car submerged. Maikar's body was retrieved by the locals and taken to the Community Health Centre, Bicholi, where he was declared dead on the arrival by doctors. आज सारमांचेर फेरीबोटीक जो इन्सिडेंट जाल्लो आसा तितूर फॅमिली आसलेली ते कपल आसलेली आनी तिजो एक धान चेडो आसलेलो त्या चेड्याक आनी तेजे घोवाक आनी ती बायलेक तिका रेस्क्यू केल्लेली आसा आनी जो ड्रायव्हर आसलो जो आमचेच एरियेचो धबधबे एरियेचो तो तेजें नांव मयेकर म्हणून सरनेम तेजें आमचो हांगा लागचोच भुरगो तो आयज खूब दुखद घटना घडल्या सारमांचेर जे फक्त एक कारण आसा फक्त हो इन्सिडेंट घडपाक फक्त ते फेरीबोटी कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर ना आनी अशें पयलीं आमी कितलेशेच प्रपोजल धाडलेले जेन्ना हांव पंच आसलो तेन्ना प्रपोजल धाडलेले तेजेर गव्हर्मेंटान काही बारकायेन लक्ष घातलें ना आनी आयज हो एक इन्सिडेंट जाला तेच्या पयलीं एक आनी इन्सिडेंट जाल्लो आनी हांव परत एकदां हे इन्सिडेंट परत घडचें ना म्हणून परत एकदां सीएमाक रिक्वेस्ट करता कित्याक सारमांचेर यो वच हे सगळ्या मिनिस्टरांचे आसता फाटीं सुभाष फळदेसाय आनी कोण तरी हांगासर ह्या फेरीपोटीन सर्वे करून गेल्लेले जाल्यार तांकां हें दिसलें ना काय कितें हो म्हजो एक प्रश्न आसा आनी आयज ही जिवीत हानी जाल्या उपरांत आतां तरी गव्हर्मेंट हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन सारमांचेर इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर लक्ष मारून. All 41 workers trapped in Uttarakhand Silkyara tunnel were successfully rescued after a 17-day ordeal, marking the culmination of an intensive multi-agency operation. The final phase of the rescue relied on the band manual rat hole mining technique, as high-tech machines failed to penetrate nearly 60 meters of rock. Geoinformatics expert Amol Gudekar from Shantinagar in Ponda and mining engineer Asif Mullah from Usgaon played crucial roles in the rescue mission, showcasing their technical expertise alongside the entire team. Specifically modified stretchers were used to bring the workers to the surface, manually lowered through a 2-meter wide pipe drilled into the hillside. NDRF personnel assessed the workers' conditions and guided them through the rescue protocols before each worker was strapped to a stretcher and manually pulled up through a 60-meter rock and debris. Following the successful rescue, 41 ambulances, one for each worker, transported them to the emergency medical facilities, approximately 30 kilometers away. Upon emerging from the tunnel, the rescue workers were greeted with garlands, sweets and cheers from the rescue personnel and on-site observers.
Families of the trapped workers celebrated their reunion after 17 days of separation, with the rescued workers getting an opportunity to speak to their families back home. Bureau Report, Herald TV. In compliance with a court order, the Sankwal Comunidad carried out the demolition of 64 houses that were illegally constructed on Comunidad land at Birla Zuari Nagar with a significant police presence. The Comunidad reiterated that they had previously warned the residents about the impending demolition. Allegedly, prior to the demolition, residents had reportedly engaged in verbal abuse towards the Comunidad authorities. Watch. एक दोन कितें घरां आशिल्लीं ताका सांगिल्लें आमी बाबा तुमी एनक्रोचमेंट करपाक बंद करा म्हणून पूण ते कशें आयकना वयल्यान आमकां गाळी बिळी मारपाक लागले मारपाक येवपाक लागले आमी लास्ट पुलीस प्रोटेक्शन घेतलें आनी एक सर्वे केली तेन्ना आमकां 62 घरां मेळिल्लीं आमकां 31 जाली न्हू 32 आशिल्लीं तेजे उपरांत आमी कंटिन्यू बांदीत रावले आमी सांगितलें हांकां सेवराक म्हणून आमकां तर हेंचें व्हडलेशें लागना कित्याक जाणून कोण मिस्टेक करता हांकां ऑलरेडी सांगिल्लें आमी हांकां की बाबा तुमी ही जमीन आमची आनी आमचो एज अ इलेक्टेड मेंबर एज अ एटर्नी म्हणून म्हाजे रायट्स आहा प्रोटेक्ट करपाक जमीन ती हांव करता करतलो फुडें सुद्दां करता जेन्ना जे मेरेन हांव अटर्नी आसा हेजे फुडें आसतलो पूण हांव करतलो प्रोटेक्ट करतलो आनी हांव प्रोटेक्ट करता पूण आनी हेजें सांगलेलें हांकां पयलीं आमी की बाबा तुमी हें करनाका तुमी लॉस तुमकां जातलें म्हणून ओन्ली 3 हावजीस ओवर हियर 3 I myself, Mr. Pratap Mardoka is the president and the treasurer, Mr. Srinivas Naik. We itself came to here. We have warned them not to do any illegal encroachment over here. But that time they have came to hit us. Then we have brought the police protection over here. But they are all gunda parties. What did you know? Yeah. This is all going on. So let's see what is the law. Is the law. Law is for everyone. As per court order. As per the court order. Now we are demolition as per court order. हांव आतां ह्या माध्यमांतसून आतां लोकांक सांगपाक सोदतां की पुरो आतां फुडें तुमी नवीं घरां बांदूं नाकात कोमुनिदादीन कारण तें शक्य ना एक तरी गव्हर्मेंटान कायदो करचो आनी आमकां आमचे पयशे दिवचे जे अजून आमकां मेळना आमी सदांच शेअर होल्डर्स हे लुजर आसतात गव्हर्मेंट कायदो एकदां करता आनी गव्हर्मेंट कायदो केलो की तो विसरता आनी लॉसान आमी गेल्ले आसतात सो हें अशें घडपाचें न्हू जर गव्हर्मेंट कितें कायदो करता शेअर होल्डरांचो विचार करपाक जाय कोमुनिदादीचो विचार करपाक जाय आनी कोमुनिदादीची आतां कितल्या वर्सां पयलींची इवन गोवा आमचे पयलीं पासून आसा सो तेका लागून तो कायदो आजून बदललेलो ना काही गोश्टी भितर बदललेले आसा अमेंडमेंट केल्ले आसात पूण तितूर इलिगल घरां लिगलायज जावची अशें खंयच ना. The court in Mapsa has rescheduled the hearing for the case involving Aam Aadmi Party chief Arvind Kejriwal to January 5th. Kejriwal's legal representative attended the hearing on Wednesday and filed for an exemption, citing the late receipt of the summons on Tuesday evening as the reason for Kejriwal's absence. The judge then decided to postpone the hearing until the morning of January 5th. The summons issued by the Judicial Magistrate First Class in Mapsa is related to an alleged violation of the Model Code of Conduct during elections 5 years ago. तांकां कालूच आमच्या ऑफिसान थंय समन्स मेळ्ळो त्यांच्या ऑफिसान पार्टी ऑफिसान सो सांज पर्यंत तांकां मेळ्ळो आनी इतले शॉर्ट नोटिसाचेर तांकां हांगा येवप शक्य जावंक ना. आज हियरिंगाक आमी मेमो ऑफ एपियरन्स फायल केला आनी एक्झेम्पशन फायल केला की आज ते पावपाक शकना म्हणून आनी आतां नेक्स्ट डेट दिली ती 5 जानेवारी सकाळची त्या दिसा तांकां पर्सनल बॉन्ड आनी श्युरिटी लोकल श्युरिटी फर्निश करूंक सांगले ऑफ 10,000 एमावंटाची आनी तेजे मुखार मागीर चार्जशीट कॉपी मेळटली आनी तेजे मुखार आमी कितें करपाचें पळयतले. एक्झॅक्ट मॅटर कितें आसा एक्झॅक्ट 2017 जे इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना म्हापसा एक जाहीर सभा जाल्ली थंय तेंच्यांनी स्पीच दिल्ली आनी त्या स्पिची वयल्यान जे आरओ आशिल्ले हांगासरले तांच्यांनी तांचेर कंप्लेन फायल दिल्ली की हे मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वायलेट करता म्हणून आनी तीच मॅटर ही आतां तांकां समन्स सर्व जाला. हो आतां 5 वर्सां जाली जशें आमच्या एडवोकेटान सांगलें ही फुडेंच वचना आतां 5 वर्सां जाली ही केस सो वॉट इज द इंटेंशन सो द इंटेंशन इज क्लियर जशें दिल्लीक तुमी पळयता आमच्या मंत्र्यांक आमच्या आमदारांक कशे त्रास करून जेलीन उडोवपाचो प्रयत्न चल्ला सो हांगाय खंय तरी ह्यो केसी लांबून दवरून आमच्या अरविंदजीक समन्स धाडून कितें तरी कशे तरी त्रास करपाचो हो प्रयत्न आसा दॅट इज ऑल दिस इज अबाउट. A group of tender coconut sellers in Margaon met Margaon Municipal Council Chairperson Damodar Shirodkar on Tuesday in response to the recent selling ban. The sellers gathered to discuss the prohibition imposed on vending their products in certain areas.
Shirodkar instructed the market officer to provide detailed information about the locations of these coconut sellers and directed to identify where these vendors disposed of their coconut shells. Watch. मोठ्या प्रमाणाचेर सिटी भितर आमकां आडसर मेळ्ळा मोठ्या प्रमाणान एट प्रेजेंट 7 ते 8 जाग्याचेर आडसराचो डंप आसा. आतां आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन चालू आसा. डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शनात ते गार्बेज थोडे आडसर बी व्हरतात. आतां हें आडसर कोण उलयता म्हणटा तें कांयच पत्ता ना. ताका लागून पयर हांवें डायरेक्शन दिलें चीफ ऑफिसराक की सगळ्या आडसरकारांक बंद करपाक जाय. हांवें तांकां पयलीं बंद करपाक हांवें पयलीं तांकां मार्केट इन्स्पेक्टर 4 दिसांक 2 जाणां इन्स्पेक्टर मारगांव 2 जाणां फातोर्डा दोगांय धाडले आनी तांकां पयलीं वॉर्निंग दिली तुमी आडसरां उडोवपाक बंद करात रस्त्यार मेन रोडाचेर विकतात. आनी तांकां डायरेक्शन दिलें मार्केट इन्स्पेक्टराक तांचे लोकेशन हाडात तांचे कॉन्टॅक्ट नंबर हाडात आनी तांचें नांव हाडात अशें कळ्ळें. ते सगळे मार्केट करून तांचे सगळे घेवन येयले. म्हणजे आज ते जवळ जवळ 25 आडसरकार आयले. टोटल 25 ते 30 जाणां आडसरकार आसा सिटी भितर मडगांव ज्युरिशना भितर. सो ते आज सगळे म्हाका मेळपाक आयिल्ले. सो तांकां हांवें एकच सांगलां ते धंदो करता पळय ताचेर म्हजें ऑब्जेक्शन ना कळ्ळें न्ही. ती आडसरां पिताय आमीच नॉर्मली कोण वॉकिंगाक वता आडसर पूण कित्याक आडसर फोडटकीर ते आडसर उडयता खंय. आतां ते कोण कोण सांगता आमी म्हणटा ते आमी मेळत थंय उडयना ते सगळे सांगता आमी ते मेळत बरें आसा पूण आडसरां जाता कशीं. अरे म्युन्सिपालिटी कितें तरी मागीर रिस्ट्रिक्शन आसपाक जाय न्ही. कितले म्हणून करतलो. एलिगेशन कशें येता तें तुमी जाणा मरे. तुमकां पत्रकारांक सगळें खबर आहा न्ही. आमी काम करतात हांगा तरे सगळे एलिगेशन येतात. कोण चेअरपर्सनाचेर हें उलयतात तें उलयतात तें उलयता तें म्हणटा बरें आहा. आतां हांव डिटेलान वचना पूण हांवें तांकां डायरेक्शन दिलां आतां एक 4 जाणांची कमिटी करपाक सांगला तांकां. 2 जाणां आडसरवाल्याची कमिटी 2 जाणां आमचे मार्केट इन्स्पेक्टर तांकां सांगलां हांवें तुमी खंय आडसर विकता खंय डिस्पोज करता आनीक कशें करता तर तुमी तुमचो कॉन्टॅक्ट नंबर सगळें आमचे मार्केट इन्स्पेक्टर दियात आनी तांकां सांगलां तुमी खंय डिस्पोज करता पळय ती प्लेस दाखया अशें. आमचे मार्केट इन्स्पेक्टरांनी काल तेंचे सगळ्यांचे फोटोग्राफ्स मागून हाडले आनी तांकां हांवें 4 दीस दिल्ले कडेन आहा. सद्या जी आडसर पळय खंय खंय ताणें उडयल्या पळय ती ताणें सगळें डिस्पोज करपाचें. आमकां लोकांक सर्वीस दिवपाक प्रॉब्लम आमचो डंपींग प्रॉब्लेम न्ही. खंय उडयतलो रे व्हरून उडयतलो खंय आमी. आमी इतलो डंप लोकांची गार्बेज डंप जाता उडयतले खंय. देर इज नो प्लेस न्ही. ना लोक मागीर अशें म्हणटाले चेअरपर्सन म्हणटा जागो ना म्हणल्यार कशें आसा मारगांव ही सिटी एरिया कळ्ळी. आतां विलेज एरियेन आमी समजुपाक शकता. विलेज एरियेन खंय तरी जागो सोदून मेळ्ळो बाबा खंय तरी बाबा पोंड खंय जागो आसा थंय व्हरून उडोवपाक शकता. मारगांव ही सिटी मडगांव आनी फातोर्डा हे सिटी एरिया हांगा जागो ना रे तसो उडोवपाक. बाबा अमको जागो थंय वचून उडयले अशें म्हणटा ना. एक सनसोड सोडलो जाल्यार आमचे कडेन जागो ना. बरें दुसरे लोक उडोवपाक दिना. आतां तूं जाणा पळय. During a lunch hour demonstration at the BSNL main office in Panjim, BSNL employees passionately voiced their grievances against the government's perceived negligence in providing 4G and 5G services in the state. They emphasized their dedication to delivering top-notch network services while expressing disappointment over the lack of support from the government. Their collective plea highlighted the government's apparent failure to facilitate the much-needed technological advancements, specifically enabling 4G and 5G services for the public. Alleging bias towards private companies, they claimed the government favoured them over BSNL to set up the good network coverage. ऑल ओवर इंडियाचे एक निर्देशन आसा आनी इट इज स्पेशली फॉर आस्किंग फॉर 4G 5G स्पेक्ट्रम फॉर BSNL. तुमकां एक आश्चर्यचकीत सरप्रायझींग दिसतलें की BSNL अजुनूय 4Gक झगडटा. ज्या तरेन बाकीचे जे ऑपरेटर्स आसा जियो म्हण किंवा एअरटेल ते 5Gचेर पावल्ले आसा आनी अजून BSNLाक जे आसा ते 4G सुद्दां मेळूंक ना. आमी 3.5G घेवन चलता तरी सुद्दां प्राऊडली म्हाका अशें बरें दिसता की 3.5G असून सुद्दां आज BSNL कडेन भरपूरशे कस्टमर आसा. चूक आसा की BSNLचे कर्मचारी ऑल ओवर इंडिया हे आज पासून तितल्याच क्षमतेन काम करपाक रेडी आसा. फक्त आमकां जे फॅसिलिटीज आसा 4G आसा 5G आसा ते आमकां मेळपाक जाय. तेन्ना वचून खंय तरी BSNL एकदम हायटीचेर पावतलो आनी जे कॉर्नर्स आनी नूक आसा जे BSNLचे इंडियाचे ते आमी कवर करपाक शकतली. गव्हर्मेंट जो आसा तो आमकां कित्याक सपोर्ट करिना हो क्वेश्चन आमी खूब वेळा आजूच न्ही
प्रत्येक 15-20 दिसांनी आमचे कितें ना कितें ट्विटर कॅम्पेन म्हणा किंवा इंस्टाग्राम जे कितें फेसबूक म्हणा हे सोशल मिडिया थ्रू आमी प्रत्येकाक सांगपाक सोदतात की वाय BSNL तो कित्याक ताका दामलो जाता वाय म्हाका तुमकां सगळ्या व्ह्युअर्सांक हेच सांगपाचें आसा की जर BSNLाक 2 हातीच्या जागी 4 हात दिले तर प्रायवेट ऑपरेटर जो आसा तो खंय तरी कमी पडटलो म्हणून BSNLाक इतले फॅसिलिटीज दिवपाक खंय तरी गव्हर्मेंट फाटीं पळयता अशें म्हाका दिसता प्रायवेट ऑपरेटर्स आसा तो आंकडो एकदम हाय करून दवरतात ताका लागून रेडिएशन लोकांक प्रॉब्लम जाता जर रेडिएशन ट्राय जी टेलिकम्युनिकेशन रेग्युलेटरी ॲक्ट आसा त्याच्या अंडर जर आमी जो हे दिला आंकडो दिला की रेडिएशन कितलें आसचें जेणे करून ते लोकांक आनी पक्ष्यांक हानिकारक जावचें ना ते जर आमी सेट करीत जाल्यार मातशें आमकां बँडविथाचे प्रॉब्लम जातले पूण ते आमच्या निसर्गाक केन्नाच हार्म करचे ना सो तो जो रेडिएशन आसा तो आमी BSNLचे लोक सदांच एका आंकडो जो आमकां दिल्लो आसा त्याच्या मदींच दवरता म्हणून खंय ना खंय तरी तेंची बँडविथ आनीक फास्ट मेळटा आनी आमची मातशी कमी पडटा SCC Lotli secured a spot in the final after a thrilling victory against Kurtori Gymkhana, clinching the win with a 4-3 scoreline in a tiebreaker during the first Antonio Rebello Memorial organized by Kurtori Gymkhana at DSY Ground, Kurtori on Tuesday. SCC Lotli entered the first Antonio Rebello Memorial Tournament finals. Kurtori Gymkhana had an early opportunity to take the lead, with Reese Fernandez narrowly missing the target as his shot went over the SCC Lotli bar. Lotli's Shalford Fernandez had a chance, but the Kurtori keeper skillfully saved his shot. The second half saw both teams giving their best efforts, resulting in a goalless draw at the end of regulation time. The fate of the match was then decided in a tiebreaker where Lotli emerged victorious with a 4-3 score. Lotli's goal in the tiebreaker came from Shalford Fernandez, Ignatius de Silva, Steve Gomes and Flego Moraes, while Kurtori responded with goals from Joy Hilario, Savio Peixoto and Wilson Fernandez. The outstanding performance of Sheldon Fernandez from SCC Lotli earned him the title of Man of the Match. Wilson Fernandez of Kurtori Gymkhana was recognized as the best defender of the match. Inasi Narona for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.